नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार। हांव गौरीश प्रभामणकर। गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरांपयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। कला अकादमीच्या बाबत दर्जाच्या कामाचेर गोंयच्या कलाकारांची जाली एकठांय बसका। बाबत दर्जाच्या कामाचेर टिका करीत संबंधीत मंत्र्याक राजिनामो दिवपाची मागणी। मंत्र्यान काडलो पळ। राजकीय घडामोडींक वेग। आमदार गणेश गांवकाराक मंत्रीपद दिवचे। सावड्डेचे सगळे सरपंच मेळ्ळे मुख्यमंत्र्याक। मुख्यमंत्री खंय सकारात्मक। घसघशांचेर बंदी घालून सुट्टलो काय प्रश्न। सुरक्षीत पावसाळी पर्यटना खातीर करूं येता ठोस उपाय येवजण। राज्यात भाजयेंचे दर तेंगशेर। फलोत्पादन मंडळांत लेगीत भाजी म्हारग। फलोत्पादन मंडळाक लेगीत ना पर्याय, सांगता फलोत्पादन मंडळाचे अध्यक्ष प्रेमेंद्र शेट। सोरो पिवन कदंबा चलोवपी 7 चालक निलंबीत। कदंबा महामंडळाची कारवाय। कदंबा महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकराची माहिती। चौऱ्याऐंशीवे फणसाचे फेस्त 22वेर। गोंय फार्मसी कॉलेजीन जातले फेस्ताचे आयोजन। फेस्तकार मावरीस फर्नांडिसाची माहिती। आणि आता खबरो विस्तारात। आमदार डॉक्टर गणेश गांवकाराक मंत्रीपद दिवचे म्हणून सावड्डे मतदारसंघातले सगळे सरपंच आणि पंच मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे। मुख्यमंत्र्यानूय खंय गांवकाराक मंत्रीपद मेळचें आसा म्हणून संकेत दिल्ल्याचो सरपंचाचो दावो। पड्ड्या फाटल्यान राजकीय घडामोडीक नेट पळोवया स्पेशल रिपोर्ट। पड्ड्या फाटल्यान राजकीय घडामोडींक नेट हाचे कारण म्हळ्यार सावड्डे मतदारसंघातल्या सगळ्या 7 पंचायतीच्या सरपंचांनी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंता कडेन केल्ली मागणी। सोमारा सावड्डेचे 7 सरपंच, काय पंच आणि काय मंडळाचे पदाधिकारी मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे। तांची मागणी आशिल्ली सावड्डेचो आमदार दोतोर गणेश गांवकाराक मंत्रीपद दिवचे। मुख्यमंत्र्याक मेळून आयले उपरांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आमदार गणेश गांवकाराक मंत्रीपद दिवपाच्या मागणेचेर सकारात्मक आसा असो सरपंचांचो दावो। सीएमान आमकां म्हणजे अशें सांगलें की ताच्या लिस्टान नांव आसा आमकां ताका करपाचो आसा आनी आमची मागणी आसा की बेगिनात बेगीन आमच्या गणेश गांवकाराक मंत्री करचो। हाचें कारण अशें आसा की गेले कितलीशीं वर्सां जालीं सावड्ड्या असंख्य प्रश्न आसा। ट्रकवाल्यांचे मायनिंग बंद जाल्लें 12 वर्सां जालीं। ताचे नंतर जीपीचो प्रश्न आसा, शुगर फॅक्टरीचो प्रश्न आसा। तरी आसतना सावड्डेची जनता जी आसा ही कितलीशीं वर्सां जालीं भारतीय जनता पार्टी फाटल्यान रावल्ली आसा। सीएमान आमकां स्पेशली सांगलां आमचे गणेश भाऊ गांवकाराक एक खास तरी मिनिस्टर दिवपाचें आमचें प्रोविजन आसा। ताका लागून हांव तांचे धन्यवाद म्हणटा आनी हांव सीएमा कडेन स्पेशली मागतां कित्याक आमचो सावड्डे मतदारसंघ कित्येक वर्स जालो सगळे भारतीय जनता पार्टीचो बालेकिल्लो म्हणून वळखतात आनी प्रत्येक इलेक्शनाक आमी भारतीय जनता पार्टीक मोठी लीड दिता, मोठी संख्येन लीड दिता। गोंयच्या सीएमाक मेळ्ळे आमी तो प्रश्न मांडलो दिसतली आनी सीएमान आमकां रोखडेंच सांगलें भाऊ मरे तेजो आमचो विचार चालू आसा। ताका लागून आमकां मातशें बरें दिसलें आनी ही मिनिस्ट्री आमकां खास करून कित्याक जाय सांगता। भाऊ एक टायम येयलो, परत पडलो, परत आतां येयलो। आमचे भुरगे जे आसा पळय न्हू, बरे प्रोफेशनल भुरगे आसा, बेकार आसा। आयज तुमी पळय कुडचड्या मतदारसंघ ताका 2 फावटी मिनिस्ट्री मेळ्ळी, बरी मिनिस्ट्री मेळ्ळी, सगळ्यांक जॉब मेळटा ताच्या मतदारसंघात। आमच्या मतदारसंघात आमकां जॉब मेळना भुरग्यांक आमचे विचारतात आमकां अशें कितें जाता। ताका लागून ते खास करून भुरग्यांक न्याय दितलो जाल्यार ताका एक बरी मिनिस्ट्री जाली आनी भाऊ हो तेजें एडमिनिस्ट्रेशन पावरफूल। तेजे आतां मिनिस्टर नासतना सुद्दां तो जॉबाक भरपूर खटपट करता आनी जॉबूय दिता। डेव्हलपमेंटा बाबतींत तर कांय येना पूण हो जो डिमांड आहा युथाचो डिमांड आसा। आम्ही आज मुद्दम वचून माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाची भेट घेतली आणि भेट घेवपाचें मुख्य कारण म्हणजे आम्ही आमच्या मतदारसंघाक म्हणजे आमच्या आमदाराक मंत्रिमंडळान सामील करून घेवचो हो आमचो मेन डिमांड आशिल्लो। आनी आयज आमी मुख्यमंत्र्या कडेन वचून सांगलां की आमी आमच्या मतदारसंघाक मंत्रीपद दिवचें म्हणून हो आमचो डिमांड आशिल्लो। कशें आसा की सावड्डे मतदारसंघ म्हणून आमी पळयता गेली कित्येक वर्सां भारतीय जनता पक्षाक भरभरून मत दिता। आज त्या कार्यकर्त्यांक विचारपाक लागल्या की गोंयचो कॅबिनेटाक आमचो भोव कित्याक ना, कित्याक सगळे अख्ख्या गोंयान सावड्डे मतदारसंघ ताका एक विजनरी लिडर म्हणून पळयता। तेजे कडेन कॅपसिटी आहा, खंयचो प्रश्न जो आहा तो
खूब काळ प्रलंबीत आहा. तो बेगींतल्या बेगीन तो सुटाव करपाक ती कॅपॅसिटी आसना. आमी ते गेले एडमिनिस्ट्रेशन लागींच्यान पयले कडेन आसा आनी आमी प्रत्येक कार्यकर्ते मतदारसंघाचे मागता की ताका एक फावट तरी मंत्रीपद दिवचें. एके वटेन कला अकादमी नुतनीकरणाच्या कथित भ्रष्टाचारा वयल्यान तशेंच नॅशनल गेम्स आयोजन आनी हेर कांय अर्थीक गैरव्यवहारांच्या प्रकरणात विद्यमान मंत्री गोविंद गावडेचेर टिका जाता. मंत्री गावडेचेर जावपी टिकेक लागून परत परत सरकाराची इमेज डॅमेज जावपाक लागल्या. आनीक एक गजाल म्हळ्यार गोविंद गावडे हो एसटी समाजाचे प्रतिनिधित्व करता जाल्यार गणेश गांवकारूय हेच समाजाचो फुडारी. ताका लागून जर गावडेक मंत्रीपदा वयल्यान देंवयलो आनी गांवकाराक मंत्री केलो जाल्यार समाजाचें राजकारणूय सरकार सादपाक पावतलें. ह्या सगळ्या बाबींक लागून सरकार आनी भाजपाच्या मनात नेमकें कितें चल्लां हाचेर आतां राजकीय चर्चा रंगपाक लागल्या. गोविंदाचो मोरया करपाच्या दिकेन पड्ड्यापडल्यान राजकीय घडामोडी सुरू जाल्यात अशें कांय राजकीय विश्लेशकांचें मत. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कला अकादमीच्या बाबत दर्जाच्या कामाचेर गोंयच्या साबार कलाकारांनी पणजे पाट्याचेर एकठांय येवन आवाज उठयलो. 15 दिसां भितून आदी आशिल्ली तशीच कला अकादमी आमकां दिवची अशी मागणी कांय कला मोग्यांनी केली. कला अकादमीच्या बाबत परिस्थिती वयल्यान संबंदीत मंत्र्यान राजिनामो दिवपाची मागणी लेगीत कांय कलाकारांनी लावन धरली. ह्या बसके वेळार कला संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे लेगीत प्रेक्षकां मदीं हजर आशिल्ले. कलाकारांची तिडक पळोवन मंत्र्यान बसका अर्द्यारूच सोडून पळ काडली. कला अकादमीच्या बाबत कामा विरोधात केल्ल्या गोंयच्या कलाकारांनी आवाज उठोवपाक आपयल्ली बसका बरीच तापली. कला अकादमीची वास्तू घडोवपी चार्ल्स कोरैयाचे पदाधिकारी लेगीत ह्या बसकेक हजर आशिल्ले. तशेंच प्रेक्षकां मदीं कला संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे लेगीत उपस्थित आशिल्ले. ह्या वेळार जायते कलाकारांनी आनी कला मोग्यांनी गोविंद गावडेच्या कारभाराचेर फार पेटयत ताच्या राजिनाम्याची मागणी केली. आमी 2-3 वर्सां जाली वाट पळयत आसा. आयज कला अकादमी जातली, फाल्यां जातली. मागीर पावस येता, पावसांत उदक साचता आनी मागीर म्हणटा थंय पत्रो पडलो, पानां पडली, ती उरली थंय आनी मागीर उदक साचलें आनी उदक साचतकच मागीर कला अकादमी गळपाक कितें जाल्यार आनी कितले पावस आमी रावपाचे. म्हाका जाल्यार दिसता, थोडक्यात उलय म्हटलं म्हाका जाल्यार दिसता आमचे कलाकारांचे काम पयलें आसा तें म्हणजे एक ताका मेमोरंडम दिवपाचो आनी ना जाल्यार मागीर ताजो राजिनामो मागपाचो. कोणी आसूं तो गोविंद गावडेच म्हणून न्ही. जर अशें जाता आसत जाल्यार ताणें राजिनामो दिवचो, कुशीन सरचो, दुसरो येवं न्ही, मागीर पळोवया फुडें कितें जाता. म्हाका लज दिसता. पूण आज सगळ्यांक गरज आसा परती विचारपाची चार्ल्स कोरियाक कोण आतां तूं प्रूव कर. आतां दाखोवन दिल्लें आसा चार्ल्स कोरिया कोण तो आनी चार्ल्स कोरिया कित्याक इम्पॉर्टंट तो. नाटक हांव करता म्हणजे हांव कोण व्हडलो न्ही. हांव कोणाक लज करपाक सोदना. हांव जांबावली शिगम्याचेर नाटक करता आनी हांव कलाकार स्टेजीचेर नाटक करता. नाटक करप म्हणजे तोंडार रस्तो फसप ते डायलॉग मारले न्ही. हाका टॅक्निकल थिंग्स आसतात आनी ज्यो टॅक्निकल थिंग्स आसतात ताका टॅक्निकल मनीस लागता. जेन्ना आमचे कडेन प्रश्न येता हो टॅक्निकल मनीस कोण, तेन्ना आमी जीव दिवपाक जाय, कलाकारांनी जीव दिवपाक जाय प्रत्येक. जर आमी रस्त्यार येना आतां आमची पयली गरज आसा तो राजिनामो जाय आनी आमी सगळ्यांनी दिना जाल्यार रस्त्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व जायना. हांव तरी एक दिसाचो कलाकार दारां बसून तूं वालो बांदून पयशांना बसता नागलो जावन वालो बांदून उपोशणाक बसता. आमकां रस्त्यार येवपाची गरज आसा. जर तुम्ही ही कला अकादमी या 15 दिसां भितर जाग्यार घातली ना ते 70 का 85 कोटी जर आमचे पैसे जर खंय म्हणल्या ते जर आमकां तुमची दाखयले ना आनी आसा तशी कला अकादमी जर सारखी केली ना जाल्यार तुमच्या उचीर तुमकां सांगता आमी रस्त्यार गावतले तुज्या सरकाराक आनी तुका कितें जाता ते कर. मात बसकेक हाजेरी लावपी मंत्री गावडेन एक जाप लेगीत केली ना. वयल्यान पत्रकारांचे प्रश्नाकूय जापो दिवंक ना. तुम्ही आयज एटेंड जाले कितें म्हणल्या तुमी कलाकारांचो आरोप मान्य आहा तुमकां? मिस्टर कलाकारांचो आरोप मान्य आहा तुमकां? किती रिप्लाय आसलो तुमकां? आयज हांव मागेलो रिप्लाय मागीर कितें चाली बट तुमी. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.
बुडून मरपाच्या घडणुकांक लागून रान खात्यान रान वाठारांत येवपी गजगजांचेर पर्यटकांक बंदी घातल्या खरी, पूण पर्यटकांक घातिल्ली बंदी कितली योग्य कितली अयोग्य हाचेर आर्ती परती चर्चा रंगपाक लागल्या. पळयात खासा रिपोर्ट. पावसाक सुरवात जाली काय गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतले घसघशे जिते जातात. थंडगार वातावरण, आंगार कांटो हाडपी थंडी, दाट धुके, उदकान भरून व्हांवपी घसघशे आनी पांचवोचार सैम. सैमाचे हे अप्रूप पळोवपाक कोणाक आवडचे ना. ताकाच लागून सैम मोगी पर्यटकांची पावलां सैमाच्या गोपान आशिल्ल्या घसघशां कडेन वळटात. गोंयान पावस सुरू जाला आनी पावसान गोंय सामकें सुंदर जाता. सगळे कडेन ग्रीनरी आनी इतली सुंदर आनी वातावरण तयार जाता. आनी खास करून हिंटरलँड एरियाज म्हणजे सांगे तालुका, सत्तरी तालुका आनी काणकोण तालुका हातूंत भितर जे वायल्ड लायफ सँच्युरीज आसा तातूंत भितर जे वॉटरफॉल आसता ते पावसान जिवंत जातात. आनी हे एक खरी म्हणजे निसर्गाची मोठी देणगी आनी निसर्ग प्रेमी खातीर ही एक मेजवानी आसता. आनी दर वर्सा हांगा हजारांनी लोक हे वॉटरफॉलांचो आनंद घेवपा खातीर भायर सरता. आनी वॉटरफॉला पेक्षा वॉटरफॉलाचेर वचपाचो जो ट्रॅक आसा तो ताज्याकून चड सुंदर आसता आनी चड आनंद दिवपी आसता. सो अशे तरेचो ट्रॅक्स आनी अशे तरेचे वॉटरफॉल गोंयान आनी सत्तरी तालुक्यान सांगे तालुक्यान भरपूर आसा. आनी हांगा खूब गर्दी उसळटा ह्या पावसाच्या सिजनान. आतां फाटल्या वर्सा कांय अश्यो घडणुको घडल्यो तातूंत भितर एक दोन लोक बुडले वॉटरफॉलाचेर आनी ताचे खातीर सरकारान इमिजिएटली हे वॉटरफॉलांचेर वचपाचें सगळें बॅन लायलें आनी सगळे वॉटरफॉल बंद केले. आतां तेन्नाच अशें दिसलें एक्चुअली खरें म्हणजे अशें इन्सिडंट घडले म्हणून बॅन करप ही कंप्लिटली चुकीची गोश्ट आसा. नाकाचेर मूस बसलो म्हणून आमी नाक कापून उडयनात. तर ताचेर उपाय घेवपाक जाय आशिल्ले. ते उपाय आतां फाटली 1 वर्स जालें घेवपाक एक्चुअली टायम आशिल्लो, पूण कसलेच उपाय घेनासतना परत आतां सरकारान आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आनी एक ऑर्डर काडल्या आनी सगळे वॉटरफॉलांचेर वचपाक आनी न्हंयचेर वचपाक खास करून वायल्ड लायफ सँच्युरी भितर आहा तांचेर वचपाक कंप्लिटली बॅन घातला. फाटल्या कांय वर्सांनी घसघशांचेर बुडून मरपाचे प्रकार खूब वाडिल्ले. ताका लागून मुळावो उपाय म्हणून रान खात्यान अभयारण्य वाठारांतल्या घसघशांचेर वचपाक बंदी घातल्या. हे बंदीक लागून सैम मोगी पर्यटक सामकेच निर्शेल्यात. देखून पर्यटकांक बंदी घालचे परस रान खात्यान व सरकारान हाचेर वेगळे उपाय काडून घसघशे पर्यटकांक खातीर उक्ते करपाची मागणी सद्याक जावपाक लागल्या. खरें म्हणजे सरकारान 4-5 गोश्टी इमिजिएटली करपाक जाय बॅन करपा पेक्षा. एक म्हणजे वॉटरफॉलाचेर जे लोक वता आनी ताचेर कंट्रोल करपा खातीर कॅपिंग घालपाक जाय. प्रत्येक वॉटरफॉलाचेर दिसाक अमकेच लोक वचपाक शकता अशें कॅपिंग घालून ते नंबर ऑफ विजिटर्स रिस्ट्रिक्ट करपाक जाय. दुसरी गोष्ट म्हणजे सोरो आनी प्लास्टीक कंप्लिटली बॅन करपाक जाय. कोणाकच सोरो आनी प्लास्टीक भितर व्हरपाक दिवपाक जायना. आनी गोश्ट म्हणजे फक्त एंट्री पॉयंटाचेर न्ही तर भितर इन्स्पेक्टर्स सोडचे पडटले आनी भितर एक प्लेन क्लोथान भितर फॉरेस्ट गार्ड्स नाजाल्यार कोण रावून जे कोण हाका वायोलेशन करता, कोण सोरो पिवपाचो प्रयत्न करता वा प्लास्टीक काडटा तांकां फायन घालपाक जाय. तेन्नाच हें बंद जातलें. आनी तिसरी गोश्ट म्हणजे सगळे कडेन डस्टबीन दवरपाक जाय. नाजाल्यार हांगा थंय कचरो उडयता जेन्ना डस्टबीन कांय नासता. आमी हाजे पयलीं पळयलां की ह्या ट्रॅकांचेर खंयच डस्टबीन दवरनात. सो हे डस्टबिन्स प्रोवायड करपाक जाय सगळे कडेन. आनी लास्टली लायफ गार्ड्स दवरपाक जाय. सो प्रत्येक वॉटरफॉलाचेर लायफ गार्ड जर दवरलो जाल्यार एक बुडपाचे इन्सिडंट कमी जावपाक शकता. सो अशे तरेचे कांय जर उपाय आमी घेतले जाल्यार सगळे सुरळीत जावपाक शकता. हे जे चुकीचे जे गोश्ट कांय लोक जे मस्तीपणी करता, दादागिरी करता हे बंद जावपाक शकता. आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता की सरकारान जाता तितले बेगीन हे उपाय घेवन वॉटरफॉल परत ओपन करचे आनी हो जो मान्सून आनी हो जो सुंदर जो सिजन आसा गोंयांतलो आनी खास करून वॉटरफॉलांचेर वचपाचो ट्रॅक आनी वॉटरफॉल्स हे जाता तितले बेगीन ओपन करून निसर्ग प्रेमीक हाजो एन्जॉय करपा खातीर अलाव करचें अशें म्हाका दिसता. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. राज्यात भाजयांचे दर सामकेच तेंगशेर पावल्यात. सामान्य मनीस म्हारगायेन पयलीं त्रस्त आसतना भाजयेनी लोकांक शेळो घाम काडला. फलोत्पादन मंडळान लेगीत भाजी म्हारग दरान विकली वता आनी हाचेर आमकां कांयच पर्याय ना अशें फलोत्पादन मंडळाचे अध्यक्ष प्रेमेंद्र शेठ हांचें म्हणलें.
सध्या बाजारांत भाजयांचे दर तेंगशेर पावल्यात. देखून म्हारगायेन पयलीं त्रस्त गोंयकारांक सध्या शेळो घाम फुटला. 10-20 रुपयान मेळपी कोथमिरीची चूड आतां 40 ते 50 रुपयान मेळटा. कांदे बटाट्यांनी लेगीत हाफ सेंच्युरी मारल्या. सरकाराच्या फलोत्पादन मंडळाच्या दुकानांनी लेगीत भाजयांचे दर वाडिल्ल्याचे पळोवपाक मेळटा. नजर मारूया बाजारांतल्या भाजयांचो दर आनी सरकाराच्या फलोत्पादन मंडळाच्या भाजयांच्या दरांचेर. बाजारांत कांद्याची दर 40 ते 50 रुपया जाल्यार फलोत्पादन मंडळात कांद्याची दर 39 रुपया. बाजारात बटाट्याची किंमत 40 रुपया किलो जाल्यार फलोत्पादन मंडळात बटाट्याची किंमत 40 रुपयाच किलो आसा. बाजारात टमाट 60 रुपया किलो जाल्यार फलोत्पादन मंडळात टमाट 54 रुपया किलो. बाजारात एका फ्लावराची किंमत 40 ते 50 रुपया जाल्यार फलोत्पादन मंडळात फ्लावराची किंमत 45 रुपया. बाजारात वालपापडी 160 रुपया किलो जाल्यार वालपापडी फलोत्पादन मंडळात 160 रुपया. बाजारात डब्बू मिरचीची दर 80 रुपया किलो जाल्यार डब्बू मिरची फलोत्पादन मंडळात 60 रुपया किलो. बाजारात कोबीची दर 50 रुपया जाल्यार फलोत्पादन मंडळात कोबीचो दर 43 रुपया. बाजारात कोथमिरीची चुडी 40 रुपया जाल्यार फलोत्पादन मंडळात कोथमिरीची चुडी 30 रुपया. बाजारांतलो आनी फलोत्पादन मंडळाचो दर पळयत जाल्यार कांयच फरक दिसना. ज्या दरान फलोत्पादन मंडळ भाजी घेता त्याच दरान ती विकची पडटा अशें फलोत्पादन मंडळाचे अध्यक्ष प्रेमेंद्र शेठ हाणें सांगलें. गोंय आनी हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट आमी कंट्रोल करूंक शकना. तेंची जी रेट लायता तेच रेटीन आमकां घेवचो पडटा. फॉर एग्जाम्पल आतां समजा क्रॉप डिस्ट्रॉय जालें, नॅचरल कॅलेमिटीक लागून क्रॉप डिस्ट्रॉय जालें जाल्यार ती जी तेंची रेट वाडटा ते रेटीनूच आमकां हांगासर हाडची पडटा. त्या टायमार आमी तशें रिड्यूस करून दिवंक शकना. रिड्यूस करून तुमी लॉसान वचपाचें. लॉसान सो तो कस्टमराक त्याच रेटीन घेवचें पडटलें. काय असो रिलीफ तुमी असो एक्स्ट्रा काय दिवपाक? आमच्या गोंयांत जे पिकता भाजी ती आमी सर्वसामान्यांक एकाच रेटीन एश्युअर्ड प्रायस रेट म्हणून आमची जी स्कीम आहा त्या स्किमीच्या अंडर आमी वर्सभर ती एकूच रेट लायता. आनी ते आमच्या हितून चिटकी भेणे हे आमचे हांगासर गोंयांत पिकपाक लागलेले आसा ते सुद्दां सफिशंटली अशी आमकां मेळटात. विनायक सामंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. ड्युटीर सोरोप येवन कदंबा बस चलोवपी आनी प्रवाशांचो जीव धोक्यात घालपी 7 चालकांक कदंबा महामंडळान निलंबीत केल्या अशी माहिती कदंबा महामंडळाचे अध्यक्ष उल्हास तुयेकार हाणें दिली. फाटल्या 6 म्हयन्यांत सोरोप येवन कदंबा बस चलोवपी चालकांच्यो कागाळींत वाड जाल्ल्यान कदंबा महामंडळान खर कारवाय केली अशें ताणें ह्या वेळार सांगलें. फाटल्या दिसांनी आमचे कदंबाचे 7 जे कर्मचारी हांकां सेवेंतून निलंबीत केल्या. कारण आमी पळयता की खूबदां आमचे ड्रायव्हर पिवन बस चलयता आनी हे पिवन बस चलयल्या नंतर ज्या बसीन 40-50 लोक आसता त्यांचो जीव धोक्यात घालपाचो एक तरेचो इन्सिडंट आसता. कारण आमी लोकांक सेवा दिता कदंबा आनी सेवा बरी आसपाक जाय, आमचे स्टाफ बरे आसपाक जाय, तेंच्यांनी बरें काम करपाक जाय. पूण काही आमचे असे थोडे ड्रायव्हर आहा ते मद्यपान करून बस चलयता. अशा लोकांचेर कारवाई जावपाकूच जाय आनी त्या दृश्टिकोनातून आमी एक 7 जे ड्रायव्हर आहा तांकां निलंबीत केल्ले कडेन आसा. सो इन फ्युचर सुद्दां आमचे अशी मदीं मदीं आमी चॅकअप करतले, सरप्रायज चेक आसतलो आमचो आनी अशें जे कोण आढळ्ळे जाल्यार तांचेर आमी सक्त कारवाय करतले. कारण आमी लोकांक एक बरो सेवा दिवपा खातीर कदंबा आहा गोंयांत. सरकार आमकां मदत करता, सरकाराच्या मदतीन आमी हे कदंबा चलयता आनी आमी ग्रामीण भागात शहरा भागात अशे सगळे कडेन आमची सेवा दिवपाचो प्रयत्न आसता. आनी अशा वेळाचेर जर ड्रायव्हरूच जर आमचो पिवन जर बस चलयलो आनी फुडें जर इन्सिडेंट जर जालो जाल्यार कितल्याशा लोकांचो जीव हो त्या ड्रायव्हराच्या हातीन आसता आनी तेणी आपलें कर्तव्य पार काडपाक सोडून जर तो जर पिवन जर गाडी चलयलो जाल्यार हेजी एक्शन आमी घेतलेच आनी हेज्या फुडें सुद्दां आमी स्ट्रिक्ट अशें कोण जर सापडले जाल्यार तेजेर आमी एक्शन घेतले. शेनवाराक तारीवाडो मंडूर वाठारांतल्या एका शेतात ल्हान भुरग्याचे पाय सापडपाची घडणूक उक्ताडार आयिल्ली. मात ह्या प्रकरणात अक्षयच्या त्या पुलिशेन केल्ल्या असंवेदनशील विधानाचेर विरोधक बरेच तिडकले. तारीवाडो मंडूर वाठारांतल्या एका शेतांत शेनवाराक एका 7 चल्या भुरग्याचे पाय सापडपाची धक्कोदायक घडणूक उक्ताडार आयिल्ली.
एका थळाव्या बायलेक ही कूड दिसली आणि तिने आपल्या घरकाराक सांगले. पुलिशेक कैद केल्या उपरांत तांणी घडणूक थळार वचून पंचनामो केलो. प्राथमीक म्हायती प्रमाण लागींच आशिल्ल्या मानशेंतल्यान ह्या सान्न भुरग्याची कूड व्हांवन आयल्या असो अदमास उक्तायला. ह्या घडणुकेक 2 दीस जावन लेगीत तपासाक कसलीच गती मेळिल्ली दिसून येना. पूण ह्या तपासा वेळार आक्षेप पुलिशेन केल्ल्या असंवेदनशील विधानाक लागून आता विरोधक बरेच तिडकल्यात. त्या पुलीस अधिकाऱ्या आड कारवाय करची अशी मागणी विरोधकांनी लावन धरल्या. आता जन्मा येयल्ल्या एक भुरग्याचे शरिराचे वेगळे वेगळे भाग मेळिल्ले आसात आनी त्या हेजेर भाश्य करता आसतना एक पुलीस ऑफिसरान स्टेटमेंट केलो की हो इशू व्हडलो सिरियस न्ही म्हणून. आता भुरग्याक अशें करून मारून उडोवप आनी पुलीस म्हणटा की हो व्हडलो सिरियस इशू न्ही म्हणून. म्हणजे हो सरकार जितलो इनसेन्सिटीव तितलेच हेंचे पुलीस डिपार्टमेंटूय इनसेन्सिटीव जाल्लें आसा. त्या हेजेर गोंयच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान इमिजिएटली हाचेर क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय की असले इशू म्हणजे ल्हान भुरग्यांक मारप आनी तेजे वेगळे वेगळे कुडके करप हो व्हडलो सिरियस इशू न्ही. म्हणजे तुमी लोकां भितर कसलो सिग्नल दिवपाक सोदता की असले तुमी क्रायम करात म्हणून. सो ह्याचेर मुख्यमंत्र्यान गव्हर्मेंटाचे स्टँड ह्या हेजेर इमिजिएटली क्लॅरिफाय करपाची गरज आसा. त्या पुलीस ऑफिसराक ह्या इन्व्हेस्टिगेशन दवरनासतना ताका इमिजिएटली थंयच्यान कुशीक काडून ताचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. आनी तशेंच DGPन ह्या इशूचेर प्रॉम्प्ट एक्शन घेवन लोकां भितर एक स्ट्रॉंग सिग्नल धाडची अशी आमी मागणी करतात. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. गोंयांत दिसान दीस रस्ते अपघातात वाड जायत आसा. गोंयांत 1 जानेवारी ते 11 जून मेरेन म्हटल्यार वट्ट 163 दिसांनी रस्ते अपघातात 143 जाणांक मरण आयलें. गोंयांत दर 28 वरांनी रस्ते अपघातात एकल्याक जीव वगडावचो पडटा, जाल्यार दर म्हयन्याक सरासरी 27 जाणांक रस्ते अपघातात मरण आयलां. गोंय पुलिशेच्या येरादारी खात्या कडल्यान मेळिल्ले आंकडेवारी प्रमाण ह्या वर्सा 163 दिसांनी गोंयांत 1200 परस चड रस्ते अपघात जाल्यात. सरासरी दर म्हयन्याक गोंयांत सुमार 985 अपघात जातात. मात 2023 वर्साच्या तुळेंत अंदू रस्ते अपघातात बळी पडपी लोकांचो आंकडो उणो आसा. फाटल्या वर्सा पयल्या 6 म्हयन्यांत 148 जाणांक मरण आयिल्लें. अंदू फोंड्या सगळ्यांत चड म्हटल्यार 14 जाणांक अपघाती मरण आयले. ताच्या फाटोफाट वेर्णा 12 जाणांक रस्ते अपघातात जीव वगडावचे पडले. मायणा कुडतरे 11 जाणांक मरण आयले. आक्षे आनी दिवचले दरेकी 9 जाणांक रस्ते अपघातात मरण आयले. कुंकळ्ळी आनी पेडण्यार रस्ते अपघातात 7 जाणांक मरण आयले. ओल्ड गोवा जाल्ल्या रस्ते अपघातात 6 जाणांक जीव वगडावचो पडलो. जाल्यार फातोर्डा, मांद्रे, वाळपय आनी कोलवा जाल्ल्या अपघातात 5 जाणांक मरण आयले. तशेंच मडगांव, हणजूण, काणकोण, पणजे, पर्वरे, म्हापशां, कोलवाळे, कुळ्या, वास्को आनी मोपा जाल्ल्या रस्ते अपघातात 4 जाणांचे बळी गेले. कुडचडे, केपें, म्हादोळ आनी सांग्यार जाल्ल्या अपघातात दरेकी 2 जाणांक मरण आयले. 1 जानेवारी ते 11 जून ह्या 163 दिसाच्या कार्यकाळांत गोंयांत राज्या भितर एकूण 143 जाणांक रस्ते अपघाता भितर आपलो जीव वगडावचो पडलो. सरासरी जर विचार केलो जाल्यार प्रत्येक म्हयन्याक जवळ जवळ 26 जाणांक रस्ते अपघाताक आपलो जीव वगडावचो पडटा. त्याच बरोबर 28 वरां भितर एकलो रस्ते अपघाता भितर मरता. गोंय पुलिसां कडेन ट्रॅफिक पुलिसां कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे 1 जानेवारी ते 11 जून ह्या 143 दिसां भितर गोंयांत वेगवेगळ्या रस्त्यांचेर जवळ जवळ 1200 अपघात नोंद जाल्ले आसा. तातूंत भितर सगळ्यांक जर चड खंयचे पुलीस स्टेशनाक हद्दीक जाल्ले आसले जाल्यार ते फोंड्या पुलीस स्टेशनाच्या हद्दीक जाल्ले आसात. तातूंत 14 जाणांक आपलो जीव वगडावचो पडला. जर आमी 2023 कंपेर केलो, 2023 ह्याच कार्यकाळांत म्हणजे 143 दिसाच्या कार्यकाळांत 148 लोकांक मरण आयिल्लें आनीक ह्या वर्साक हो आंकडो मातसो 5 आनी कमी आसा. म्हणजे ह्या वर्साक 143. हें जर आंकडेवारी पळयली जाल्यार गोंय हें ल्हानशें राज्य किलर स्टेट म्हणून मुखार येता अशें दिसून येता. गोमंतक TV खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू मलकणे.
गोयच्या रिटा फर्नांडिसान आंध्र प्रदेशात जाल्ल्या मोटर स्पोर्ट्स सर्तीत बायलांच्या गटात 3री सुवात मेळयली. तशेंच आदित्य सामंतानूय बरी कामगिरी करीत दादल्यांच्या गटात 3रे स्थान मेळयलें. गोयच्या खाद्य संस्कृतायेंत फणसाचें महत्व खूब व्हड आसा. ह्याच फाटभुंयेर फाटलीं 25 वर्सां फणसाच्या फेस्ताचें आयोजन फेस्तकार माउरीस फर्नांडीस करत आयला. अंदू वर्सा 84व्या फेस्ताचें आयोजन गोंय फार्मासी कॉलेजींत जातलें. 22 जुनाक सांजेचे 3 ते 6 मेरेन हे फेस्त सगळ्यांक उक्ते आसतले. Actually, a lot of you all have been to our festivals in the past. This is going to be the 84th People's. I remember year 2000 when I came, we started something called In Goa for the first time ever, World Goa Day. So this is the 24th year. Today on social media, there's World Goa Day everywhere. But it started in Goa at the Samat Yesh Paldera. When I'm talking about Samat Yesh, I'll tell you part of that as well. From Samat Yesh Divar, 17th of August is the Samat Yesh Paldera this year. And starting at 1 o'clock will be the Paldera Janjawan and Patoyan Fest. Please do join us for the Passover, which will be followed. So that's on the 17th. So coming back to our fest, which is on the 22nd of August, we will have something called Balkanjo Ghazali. In Goa, we need to share knowledge with the next generation. So our friend here, Miguel Braganza, will be having a Balkanjo Ghazali talking about the future food, which is going to be the jackfruit. The United Nations are already talking about it. Welcoming you for this yet another festival from Goito Festakar Marius Fernandez, which will be held as Ponsache Fest. Now we are in the monsoon season. South Java is there. Then again Goa Day on 24th of June. So all together, this will be Marius Fernandez's 84th Goite Festivals. These festivals are people's festivals to preserve Goa's heritage, food, culture, and preservation of Goanness. So this festival will be held when we say people's festival. Festivals, all these festivals are inclusive festivals. हे आशिल्ले गोमंतक टुडे हे बुलेटिन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.